नमस्कार, आम्ही आसा आता डोनापावल जेटी हांगासर. आज एक सकाळी अशी घटना घडली की एक पॅसेंजर बस डोनापावल पणजी वचपी एक पॅसेंजर बस खंय ना खंय टर्न मारपाक ती सकयल आयल्ली. हांगा देंवती आसल्या कारणान खंय ना खंय तेजी ब्रेक आहा तो फेल जालो आनी ब्रेक फेल जाल्ल्या कारणान ती तशीच आयली. त्या ड्रायव्हरान भरपूर कंट्रोल केले. एक खांबो आशिल्लो लायटीचो तेका तेंच्यांनी खंय ना धपको दिवन तेका उडयलो. तेज्या उपरांत ती बस इतले हितून आयली की हांगा जेटीची गेट आहा जे आमच्या फाटल्यान दिसता जेटीची गेट ही खंय ना खंय मोडून ते भितर पावली आनी हांगा खंय ना खंय ती कंट्रोल जाली बस. बरो व्हडलो अपघात जावपाचो चान्सीस आसले कारण हांगा जे लोक आसा वो खूब क्रावडेड एरिया डोनापावल एरिया आनी जंय घटना घडली ती सकाळी 7:30 सो 7:30 कोण इतलो गर्दी नाशिल्ली आनी कोण लोकूय नाशिल्लो आनी आतां जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक ना कोणाक मार बसपाचो आनी व्हडलो अपघात जावपाचो. सो हे दुसरे आमी उलयले जाल्यार हे बसीचे मेंटेनन्स चेरूय प्रश्न निर्माण जाता. हे बसी खंय ना खंय चॅकअप जावंक जाय आनी रेगुलर चॅकअप जावंक जाय हेचेर. सो मेन इन्सिडंटाचो मुद्दो म्हणजे आयज असली कांयच व्हडली घटना घडोवंक ना. सो खंय ना खंय लकी आसले सगळे जाण. सो आतां जी बस आहा ती काडून तेच्या स्पॉटार दवरलेली आसा आनी पुलिसान कारवाई फुडें सुरू केलेली आसा. अशेंच बारीक बारीक अपडेट आमी न्यूज अपडेट घेवन येतले. पळयत रावात इन गोवा.